मुंगा माती एचे वो गुमट मुंगा माती एचे तका चाम सजला गारा चे वो तका चाम सजला गारा चे अशे गुमटाचे वर्णन करता एक गुमट पौध। गुमट म्हळ्यार शब्दाचो सुबीत म्हूण अर्थ। गुमट मातयेन तयार केल्ल्या दुदयाच्या वा कळशाच्या आकाराचें पुरातन कोंकणी संस्कृतीचें ताळ संगीत साधन। गुमटाच्या कळशेक दोन तोंड आसून एक तोंड रुंद दुसरे ल्हान आसता। रुंद तोंडाक हादा केल्ले गाराचे सामडे बिगदून बांदतात। सामड्या वयर हातांत वाजयताना एक नाजूक आवाज येता। गुमट कोंकणी संस्कृतीचो एक प्रमुख अंश आनी संकेत। गुमटांचो भरपूर वापर गोंयांत कोंकणी लोकांनी तांच्या सांस्कृतीक कार्यावळी करतले। आमचे पुर्वज कोंकणी लोक गोंय सांडून वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी शिंपडटना तांचे संगता गुमटां आनी गुमटां पोदांय व्हरून गेले। तांच्या सांस्कृतीक तशी धार्मीक कार्यावळी गुमटांचो वापर करतले। आजून कुडमी मराठी आनी सिद्धी जनांगा मदें गुमटांचो वापर तांच्या सांस्कृतीक तशें धार्मीक कार्यांनी जिवो आसा। गुमटा पोदांनी केनारा क्रिस्तांवांची चरित्रां सुबीत तरान गुंतल्या। आमचे पुर्वज क्रिस्तांवपण स्विकार केल्या उपरांत दर्या वटेन मंगळूराक आयले आनी बोलारांत रोजा सायबिणीक तेंपल बांदून मोरये मायेक आसरो दिलो। ते येताना तांचे धर्मीक संकेत इमाज कंतारां आनी पोदां सांगाता घेवन आयले। ह्यो चारित्रीक गजाली गोंय सांडून आयली माय रुजा सायबीण म्हळ्ळ्या पोदांत सोबीत तरान गुंतल्यांत। आतां तुमचे मुखार मिलार कॉलेज मंगळूर हाचो विद्यार्थ्याचो गुमटा पंगड हें पद सादर करता। पंधरा आमचे बापा मोगरळेकर
आमच्या पूर्वजांच्या दिसपोटत्या साध्य जीवनाच्यो गजाली आटपून आसात. धार्मीक, सामाजीक, कौटुंबीक, चारित्रीक तशें हास्य संगती आटापून आसात. आमचे पूर्वज मासली पागी जावन आसले. दर्यांतल्या विविध मासल्यांचे आकार आनी रूपान सरकर्न एका काजराच्या माटवांत कितें सगळे गळज आसा ते सगळे विविध मासल्यांच्या नांवांनी सोबीत तरण वर्णन केलां. खडपान खडप म्हळ्या ह्या पदांत. खडपान खडप भोवो रे पालवा, खडपान खडप भोवो मून, खडपान खडप भोवो रे पालवा, खडपान खडप भोवो मून. सांगळ्यां धरला येटीक रे पालवा, कुर्ली रांदोनू कोणी रे पाल.
ಗಾಲಿ ರೇ ಪಲ್ವಾ ಮಾಡೊಂಜಿ ಉಡ್ಕಾನ ಗಾಲಿ ಜಲ್ಮಲ್ಲೆ ಹರಿಯಕ್ ಬಾಳ ದೇವ್ ಅಂಸು ಅಜೂನ್ ಮೋಕರ್ತಾ ಮುಳ್ಳೋ ಸಂದೇಶ್ ಹಾಡೂನ್ ಯತ ಬುರ್ಗ್ಯಾಚೆ ಎಣೆ ಕುಟುಂಬಾಂತ ನೋವು ಬರವಸೋದಿತ ತಶೆ ಸಗ್ಲ್ಯಾ ಗಾವಾಂತ ಸಂತಸಚ್ಚೆ ಕಾರಣ ಜತ ಆತಾ ಅಡ್ಕುಲು ರೇ ಬುಡ್ಕುಲು ಮುಳ್ಳೋ ಏಕ ಸುಬಿತ್ತ ಗುಮ್ಟಾ ಪೌದ ಸದಾರ್ ಕರ್ತಾದ ಅಡ್ಕುಲು ರೇ ಬುಡ್ಕುಲು ತೆಲಾ ತುಪಾಸೋ ಬಾಯೆ ಕೇಕ ಬಾಬು ಝಲ ಫಿಂಗೀರು ಪಾಸೋ ಅಡ್ಕುಲು ರೇ ಬುಡ್ಕುಲು ತೆಲಾ ತು ಪಾಸೋ ಬಾಯೆ ಕೇಕ ಬಾಬು ಝಲ ಫಿಂಗೀರು ಪಾಸೋ ಪಚ್ವಿ ಕಪ್ಡಾ ಮೊಗ್ರೆ ಫುಲ್ಲಾ ಇಸೈ ಗರಂಕ್ ಓ
ఆడుకులో రే బుడుకులో తెలా తుపాసో. भुरगें वाडोवन येताना वडिलांक एक सडित जबाबदारी माथ्यार येता. वडिलां वाडल्ल्या चलयेक समसरको चलो सोदूंक सगळ्यांनी डीश दवरतात. आदल्या काळार आधुनीक माध्यमाचो प्रभाव अप्रूप जाल्ले वरवीं सामाजीक आनी धर्मीक कारिंस जावंक पावतलीं प्रायेक पावल्ल्या चल्याक वा चलयेक सयरीक सोदूंक एक सोंपी वाट. वडिलां आपल्या वाडल्ल्या भुरग्यांक सैरीक सोदून वाट चलोवन वाणो जरयतालीं. सैरीक सोदतना चल्याच्या वा चलयेच्या कुटुंबाची साळां पाळां आर्थीक परिगत संगीतांची व्याप्त कुळी आनी मूळ कसले म्हूण विचार करतालीं. सगळें समान ताळ पडल्यार मात्र वडिलां सैरीक घट करतालीं. चल्या चलयेच्या परवणगेक अवकाश नातुल्लो. आवय बापायन विसरल्या चल्या वा चलयेक सैमुंचे दीस दवळचे. मणपत्री गांवच्या गावडी जोड्याक सोगी चलयो आसात आनी मालगड्या दुवेक काजार करूंक गावडा भायर सरला. तो खंय सगळ्यान सैरीक सोदता, ताच्या दुवेक कसलो चेडो मेळात म्हणलें मालगड्या दुवेचें काजार म्हळ्ळ्या गुमटा पोदा मुखांत आयकोव्या. मनपत्री गौडागेर सोगी बसलियो, मनपत्री गौडागेर सोगी बसलियो, मनपत्री गौडागेर सोगी बसलियो, मनपत्री गौडागेर सोगी बसलियो. मलगड्या दुवे काम करता कासार, मलगड्या
Dina re dina hau izayant mun.
सैनिक ये तमु जादूवे मंगलूरु मीलार कॉलेजिंत विविध तरांचा वृत्तिपूरक पदवे शिकपा संगता इंग्लिश कन्नडा हिंदी तसेंस कोंकणी एक भाषे विषय जावन शिकोंक अवकाश आसा। फाटल्या 7 वर्सां जावन 100 कोंकणी विद्यार्थी पदवे शिकपांत कोंकणी भास एक विषय जावन शिकोवन उंचल्या वर्गान उत्तीर्ण जावन कोंकणी भास फुडें वाडोवन आसात। मिलार कॉलेजींत कोंकणी शिक्षा विद्यार्थींक कोंकणी संस्कृतेचो मोग आनी आभिरूस वाडोवंक वोवियो वेर्स घुमटां पदां आनी वजप म्हणली कार्यशाळा तशेंच सर्टिफिकेट कोर्स निरंतर चलोवन आसात। ह्या मुखांतर आमच्या युवजनांनी आमची ग्रेस्त कोंकणी संस्कृती तांच्या मुखल्या जनांगाक हातांतर करूंक साथ जाता म्हणलें आमचे एक प्रयत्न आनी भरवसो। जर तर कोंकणी भास पदवेंत शिकोवंक जाय, कोंकणी संस्कृती उरोवचे मन आसा, तर कोंकणी क्रिस्तांव तशें हेर समुदायाच्या कोंकणी विद्यार्थींक मिलार कॉलेजींत उक्त अवकाश आसा। ही खबर कोंकणी मोगी कळोवंक आमकां अभिमान भोगता। सदीत विवराक मिलार कॉलेजच्या प्रांशुपालाक संपर्क करूंक विनंती आसा। हांगासर तुमचे मुखार आसात आमचे कॉलेजीचे कोंकणी विद्यार्थी। हांगासर चलयो आनी चलयो आसात। हे चले आनी चलयो ही संस्कृती घुमटा संस्कृती मुखार व्हरोंक प्रयत्न कर, प्रॅक्टीस कर। आज हे कार्य हांगासर दिलां। जर तर तुमकां मन आसा तांकां खंडीत संपर्क करा आनी ते तुमकां घुमटा आनी ताची पदां शिकयतले मुखल्या पिळगेक।